सुरमोच्या पातकांका ढालता आयच्या ती सुकली सांता ये जेजू हांव काकलूत मागता दितलोय मुनपात येता सुरमोच्या पातकांका ढालता आयच्यान ती सुकली सांता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, पिराचीत काळाचो पयलो आयतार पवित्र सभा समोर उमता आनी त्या सुमयार आयच्या उतराचो सेवा धर्म आमी देवाचें उतर ह्या काळांत आयकून आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां आपयता. हो काळ देव आमकां फावो करता कुरपेचो काळ. आमच्या जिविताचेर नदर घालून जेजू सांगा ताका आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां आपयतना हें करूंक आमकां बापाचो आदार ह्या मिसांत मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया आनी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोळान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच वार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगले आमी मागूंक आयल्या ह्या वेळार ह्या मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया. आमच्या जण एकल्याच्या गोरेबे खातीर मागुया. सर्गीच्या मोगाल बापा, पवित्र आत्म्यान बोल्लोलो तुजो पूत जेजू स्नान घेतो सोरोण्यांत गेलो. थंय 40 दिसांच्या उपासान आनी देवचाराच्या थाळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तोजोय तिवून जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांक तूं पवित्र आत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणेंत दणवण करूंक आनी देवचारा लागीं झुजूंक आमकां आपयताय. हे परिक्षेंत आमी तुका विस्वाशी रावंक आनी जैतिवून जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो कोरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर चितान आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. नोये लागीं आनी ताच्या भुरग्या लागीं देव असो उलयलो. पळयात, हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे फाटल्यान येतले तुमचे संस्थे लागीं म्हजो करार करता. तशेंच तुमचे बराबर आसलोल्या सगल्या रोचना लागीं
जावं ती सुकणीं, गोरवां वासरां आनी खंयचीं जनावरां, तारवांतले बाय सोरलां आनी पृथ्वीचेर जियेता तितल्याय लागीं हो म्हजो खोरार. तुमचे कडेन हांव असो खोरार करतां. जिवे रोचणेचो परतून कदींच बुट्टींत नाश जावचो ना आनीक कदींच बुट्टे वरवीं संवसाराचें गोठण जावचें ना. देवान म्हणलें, म्हजें आनी तुमचें मोदें आनी तुमचे बराबर जियेतल्या सगल्या रोचणां लागीं जो हांव सदांकाल तोखपाचो खोरार करतां ताची ही आसा खुणां. म्हजें आनी संवसारा मोदें स्थापलोल्या खोराराची खुणां जावच्याक हांव म्हजें दोंदूबाळ कुपांनी घालतलों. जेन्ना पृथ्वी वयर हांव कुपां जमयतलों आनी कुपांनी दोंदूबाळ दिश्टी पडटलें तेन्ना जो म्हजें आनी तुमचें आनी सगळे तरेचे दर एके जिवे रोचणे मोदें खोरार केल्लो आसा ताचो हांव उगडास करतलों. आनी अशी आनी कदींच उदकाची बुट्टी आसची ना आनी सगळीं जिवी रोचणां नाटाक जावची ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो थारूक. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. सुरवेस्पूर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गार चलून व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप. भोव मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ता सारको निरपराधी आसलो तरी आसतना आमकां देवा सोशी पावूंक तो एकूच पावट पातकांक लागून मेलो. पातक्यां खातीर मेलो. मनशा सोयबा पोरमोणे ताचो जीव काडलो पूण आत्म्या पोरमोणे ताका नवो जीव मेळ्ळो. आनी असो तो बोणकुणीत आसलोल्या आत्म्याक सोडवणीची खबर परगटूंक गेलो. म्हाका देव आजून सोंसणीकाय धरून आसलो तेन्ना नोये बादांतलो त्या थारवार एक धाकटो 8 जाणांचो जोमो उदका वरवीं वाठावलो. तेन्नाच हे आत्मे बावार्थ दवरूंक राजी ना जाले. तेन्नाचें उदक आतांच्या तुमकां थारोन दितल्या पवित्र स्नानाची खुणां. ते कुडीचो भायलो मेल धुवन काडिना, पूण ह्या स्नानांत जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं मनीस बऱ्या काळजान देवाक भास दिवन आपणाची भेटवणी करता. हो जेजू स्वर्गार भितर सरला आनी देवदूतांक, अधिकाऱ्यांक
आनी पदव्यांक आपणा खाल दवरून देवाच्या उजव्याक बसलोलो आसा. देवाचें उतर हें देवाचे पडोपकार उद्गार. उंड्यास वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सोर्बेस्पोर तुमचे सोवी आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून स्नान घेतल्या उपरांत रोखडोच आत्म्यान ताका ओरोण्यांत धाडलो आनी 40 दीस तो ओरोण्यांत रावलो आनी सैतान ताका नाडटालो. जनवरां बराबर थंय तो रावलो आनी देवदूत ताची सेवा करताले. जिवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालियाक गेलो आनी थंय देवाचें शिव वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ बोल्लो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, एक बरोवपी बरोवन अशें सांगता, आमी म्हणटा देवान आकारून आपल्या हातांनी आकारून हाडलेली पोरसां. वी आर अ पीपल फॉर्म्ड बाय गॉड. देवान आपल्या हातांनी आमकां आकारून हाडल्यांत. हाचो पुरावो बाबा भणीनो उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पयल्या वेस्वरांत 26 वळींत मेळटा. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, आतां मनशाक आमच्या रुपाचो आनी सारक्याचो करुया. आतां मनशाक आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो करुया. लेट अस मेक मॅन इन आवर ओन इमेज एंड लायकनेस. देवाच्या हातांनी आमकां देवान आकारून हाडल्यांत. दुसरे सुवातेर तोच बरोवपी म्हणटा, देवान आमकां सोदून काडल्यांत. सोदून. वी आर पीपल सॉट बाय गॉड. देवान सोदून काडल्यांत. हे बिरेवांक बरयले चिटींत पयल्या वेस्वरांत पयल्या दुसऱ्या वळींत हें मेळटा बाबा भणीनो. थंय आमी गेल्या जाल्यार अशीं उतरां आसात. जायते पावटी आनी तोरांनी मागां प्रवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कोडे उलयल्या उपरांत ह्या निमाण्या दिसांनी पुता वरवीं आमचे लागीं तो उलयलो. मनशान पातक केलें आदां विवेन आनीक आदां लिपलो. आनी जेन्ना देवान उलो केलो आदां म्हूण, आदां भियेलो. आनी देवान विचारलें, खंय तूं आसा? ताणें सांगलें, हांव तुजो आवाज आयकून पावलांचो हांव लिपलां. आनी त्या वेळार देवान म्हणलें, हांवें आदवालोलें कळ तुवें केलें कितें? लिपलेल्या आदावांक देव सोदून काडटा. बाबा भणीनो, आमी पातक कोत्तांव तेन्ना देवाक फाट कोत्तांव, देवा सामकारा वेले पयस वेतांव. तरी पूण देव आपल्या प्रवाद्या बाकणारां वरवीं आनी शेवटी आपल्या पुता वरवीं आमकां सोदून काडटा आनी ताच्या मरणांतल्यान आमकां जैत येवंत कोत्ता. तिसरे सुवातेर तोच बरोवपी बरोवन म्हणटा, देवान आपल्या केरीत मोगान आनी संबंदान वेगळयलोली पोरसां आमी.
देवान आपल्या किरीत मोगान आनी सुमोन्नान वेंगोयलोली पोरजां आमी. वी आर पीपल with special love and relationship with God. आमी पोरजां देवाच्या किरीत मोगान आपुरबायेन आनी सुमोन्नान देवान वेंगोयलोली. बाबा भणिनो, या आमी बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयले चिटींत दुसरे चिटींत 26 वरांत 10 वळींत आमकां आयकूंक मेळटा. थंयसर सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हजें बिराड तांचे मोदें करतलो आनी हांव तांचे मोदें जियेतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी तीं म्हजी पोरजां जातली. हांव तांचे मोदें बिराड करतलो, हांव तांचे मोदें जियेतलो आनी हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पोरजां जातली. आदल्या कोरांत गेले हांव जाल्यार जेरेमेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 32 स्वरांत 28 आनी 8 वळींत हीं उतरां मेळटात. They shall be my people and I will be their God. ती म्हजी पोरजां जातली आनी हांव तांचो देव जातलो. आमी बाबा भणिनो, देवाच्या किरीत मोगान आपुरबायेन आनीक सुमोन्नान देवान वेंगोयलोली पोरजां जावन आसा. आनीच तें बाबा भणिनो, ह्या पिराचीत काळांत आनीक आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा. बाबा भणिनो, देवान हो पिराचीत काळ आमकां दिला. आमी ओळखून घेवंक आनी समजूंक प्रयत्न करूंक की देवाचो मोग इतलो व्हड, इतलो खोल, पूण तो आमी पातकाक लागून पयसायता. हो काळ म्हाका आनी तुका पातक्याक पातोक सोडून देवाक बुलोवंक, देवाच्यो वाटो ओळखून घेवंक आपयता. आनी हाका लागून आमचो जबाब आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. असो विस्वाशी देव आयच्या पयल्या वाचपांत बाबा भणिनो, नोआ आनी ताचे पोरशेताय जो लोक तारवांत आसलेलो, बुट्टेन बुडूंक नासलेलो, सालवार जाल्लो, तांचे लागीं करार करता आनी सांगता, हांव तुमकां विस्वाशी रावतलो, हांव तुमकां सांबाळटलो आनीक तुमचेर बुट्टी धाडचो ना, पूण तुमी म्हाका विस्वाशी रावूंक जाय. ही ती बासावणी आयच्या पयल्या वाचपांत करता. ही बासावणी केल्ली सर्वेस्पर देव शार्ती पावयता आपल्या पुता जेजू वरवीं. आनी हाका लागून बागेवन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन आयच्या वाचपांत आमकां सांगता, आमी देवाच्या कोराराक विस्वाशी रावंक जाय. कित्याक देवान आमचे खातीर आपलो पूत जेजू दिला. ताका पातोक नासलें, आमचे खातीर पातकी केला. निरपराधी तो ताका अपराधी केला. हें वळखून घेवन आमी पातोक सोडून ताका विस्वाशी रावंक तो आपयता. बाबा भणिनो, जो कोण देवाक विस्वाशी रावता तो आपलें जिवीत देवाच्या हातांत घालता, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता आनी जिवीत नवसरून जेजू सांगा ताका आपलीं पावलां मारता. आनी हेंच तें आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू आपली शिकोवण दिता म्हणून काळ बोल्लो. देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात. साद्या उतरांनी आयचें वाचप तिसरें आमकां सांगता, जेजू सोवें आमकां जिवीत आसा आनी बासावणी करतना तो आमचे लागीं मागता. आमी ताच्या उतराक पाळो दिवन आमी आमचें जिवीत नवसरून ताच्या सांगाताक ह्या काळांत जियोंक तो आमकां आपयता. साद्या उतरांनी देवाच्या उतराच्या आदारान आमी जेजू सरशीं जिवीत बदलून परतून येवंक तो आमकां आपयता. बाबा भणिनो, अशें तर आमचो देव आमकां विस्वाशी रावता जाल्यार
आनी विस्वाशीपण आपल्या पुता जेजू वरवीं दाखयता जाल्यार पुता जेजू वरवीं सासणांक तोखता तसलो करार करता जाल्यार आमचें कितें? पयली वस्त हांवें तुमी करची ती म्हणल्यार बाबा भणीनो, पयलो उपदेश आमच्या मनांत हाडचो. पयलो उपदेश सांगता, सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या बळान, सगल्या आत्म्यान सर्वेस्परा देवाचो मोग करचो. हो पयलो भाग पयल्या उपदेशाचो. सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान दोनया देवाचो मोग करचो. म्हणजे आमचें जिवीत देवाच्या मोगान लासून दवरचें, देवाच्या मोगान भेटयलेलें आसचें. हें तें आमचे लागीं आज जेजू मागता ह्या पिराचीत काळांत. साद्या उतरांनी, सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या आत्म्यान, सगल्या बळान देवा सरशीं परतून येवंक. तुमच्या आंगवस्त्रांनूय काळजां पिंजात. हो तो आमकां वाचपांत मेळ्ळलो संदेश. सिंधेच्या बुधवाराक एश वेनिसडे, गोबराच्या बुधवाराक आज आमकां जिवंक आपयता. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, जेजू क्रिस्ताक देवान धाडला आमकां भोगसूंक, आमकां नवें जिवीत दिवंक. हें वळखून घेवन बाबा भणीनो आमची मान ताका बागोवंक तो आमकां आपयता. साद्या उतरांनी आमी जेजूक आमच्या जिवितांत नमस्कार करूंक आपयता. बागेवन पावलो फिलिपकारांक बरोवन दुसऱ्या वेस्वरांत दावे वळींत आमकां अशें सांगता, हे परी स्वर्गार आनी संवसारांत आनी संवसाराकाल आसलेल्या सांगाती सोगटांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची. म्हणजे जेजूक आमचो सरवंडार, आमचो देव, आमचो दोनी ओळखून घेवचो. तिसरे सुवातेर जेजूचेर हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान बाबा दवरूंक आपयता. जेजूचेर हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान बाबार दवरूंक आपयता. बाबा भणीनो, धर्मदुताच्या इतिहासांत 16व्या वेस्वरांत 31 वळींत अशें मेळटा, सुम्या जेजूचेर बाबार दवर, तुका आनी तुज्या गोरोब्याक थारोन मेळटलें. बिलीव इन जीजस, यू एंड युअर फॅमिली वील बी सेव्ड. सुम्या जेजूचेर बाबार दवर, तुका आनी तुज्या गोरोब्याक थारोन मेळटलें. जेजूक चिटकून रावया आनी थारोन सोडूंक आमी पावतले. आनी शेवटी बाबा भणीनो, एक बरोवपी बरोवन अशें म्हणटा, लेंथ इज अ टायम टू लिसन अटेंटिवली टू दी वर्ड ऑफ गॉड एंड ओरिएंट आवर लायव्स एकॉर्डिंग टू इट. साद्या उतरांनी कोरेजमाचो काळ म्हणटा आमी देवाचें उतर दान मन घालून आयकूंक, दान मन घालून नियाळूंक, दान मन घालून तें घेवन मागणें करूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी बदलूंक. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 4थ्या वेस्वरांत 4थ्या वळींत भावा भयणी उतरां आसात. उंड्याचेच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोळांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस येता. देवाच्या उतरांतल्यान बाबा भणीनो, ह्या कोरेजमाच्या काळार आमच्या जिविताक एक दिशा दिवया, जिवीत बरें करुया, नव सरुया. सुम्या जेजूचेर बाबार दवर, तुका आनी तुज्या गोरोब्याक थारोन मेळटलें. आमेन. उबे रावया. सोतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोसदाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारितान सोलमलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ता कुर्सार सोडलो, तो मेलोन ताका निकिपिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिवोन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला,
तुवें तां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसवी करूंक येतलो सोत म्हणटा पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकचार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीक आमेन. बाबा भयणीन आमची मागणी करुया दर एका मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या पाप साहिबान आमच्या बिस्म साहिबान सगळ्या बिस्मांनी याज्ञिकांनी मत वशांनी ह्या पिराचीत काळांत देवाच्या उतराचे मोजतीन आपलें जिवीत निठायर घालूंक आनी ह्या उतराच्या कुरपेन पोरजेचे निठायर घालूंक तांकां आदार कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. आमच्या सरकारान पोरजेचें बरेंपण चिंतूंक पोरजेक हात दिवन वयर काडूंक जबरदस्तीचें राज पयस करूंक आनी सोंसणिकायेन पोरजेक बऱ्या रस्त्यार घालूंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या कुटुंबांत आनी कुटुंबाच्या दर वांगड्यान ह्या पिराचीत काळांत देवाच्या उतराच्या उजवाडान आपलें अगोणी जिवीत निठायर घालूंक आनी सुगुणी जिवीत आपणावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता तुका. थोड्यो घडयो ओगेपण सांबाळून आमच्या काळजांत मनांत जी मागणी आसात ती आमी हे वेळार ओगेपणान करुया. सर्गींच्या मोगाल बापा आमी केल्ल्या मागण्याचेर तुजी दयाल नदर घाल. आमी मागलां तें आमकां फावो जाल्यार दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. काकलूत सारा बापा निरपराधी जावन अपराध्यां पासो तुजो पूत जेजू आमकां तुजें सरशें व्हरूंक समेस्तांच्या पातकांक लागून मेलो. हें ताच्या मरणाचें बलिदान हे विधी भोंवतून एकठांय जावन आमी तुका समर्पिता. ताच्या मरणाक आमची पिराचीत काळाची दळवण एकठांवून तुका आमी आतां आमची बेठवणी करता आनी पातकाक मेल्लीं नवे जिणेची मनशां कशीं जियेतेल्या म्हूण तुका भास दिता. ही भास पाळूंक तूं आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयें सोरताय, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. 40 दीस कुडीची बुकान तान बागोय नासतना ताणें ही आमची 40 दिसांची भक्ती आपल्या उपासान पवित्र केली आनी पुरविल्ल्या सरपाचे सगळे फास काडून उडोवन खोटेपणाचें आमटें पयस करूंक आमकां शिकयलें. अशें पास्कांचो गूट फावो त्या मनान समोर उबून ह्या पास्कांत आनंदान आमी सासणांक वांटो घेवंक पावतले. देखून दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंच सुर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सुर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया, गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. तुझ्या कुर्सार आनी पुनर्जीवनपणावरवीं तुवें आमकां सोडूयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा,
जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मांसो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सौर खाडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयान शिकयल्ले मागणे व्हडा बाबार्थान सगलीं हे वेळार करुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सोवें आसूंक तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली बाबा भणीनो तुमी तुमच्या जाग्यार उब्याच रावचें हांव येवन तुमकां पवित्र कोमन्याव दितलो
जेजू जेवण जालो आमची आत्मी बुकेक पावलो ये जेजू बेगीन तूं ये ओत्मा तुका घेवूंक रावता ये जेजू बेगीन तूं ये ओत्मा तुका घेवूंक रावता सुर्गीन जेवण जेजू दिता आपली कुडमास समोर बिता देवा मेंड्रो आपूण जाता आमा मनशांक खावूंक दिता ये जेजू बेगीन तूं ये ओत्मा तुका घेवूंक रावता ये जेजू बेगीन तूं ये ओत्मा तुका घेवूंक रावता सुमिया कारगां दिवया तो आमच्या काळजान आयिल्लो आसा आनी देवी घालून सगलीं बराबर म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची कुडी म्हजें थारण कर क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कर नाणूय म्हाका उदकान कडवडाच्या पवित्र गोश्टानो म्हाका गोड करात तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आयक तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजी चडशी येवंक तूं म्हाका फरमाय भोगता सांगाती तुका वाकणशाक आमेन प्रार्थुया काकलूत सारा देवा तूं सदांच विस्वाशी जिवे रस्त्यांचो परतून कधीच काकूत सारा देवा तूं सदांच विस्वाशी जिवे रस्त्यांचो परतून कधीच बुड्टे काळांत नाश करचो ना म्हूण नोये लागीं तुवें शांतीचो करार केलोय आनी ह्या कराराची कुणा जावंक मळबार उबारलोलें दंडबाल दाखयलें सगलीं आमचीं पातकां जेजूच्या मरणान अगणीत दोळायेन नाच करून आमचे लागीं आतां तुज्या पुताच्या रोगतान
शांतीन भोगसण्याचो नवो करार तुवें स्थापलोय. ह्याच ताचें रगत आमी ह्या जेवणार घेतलां. तातूंत आमी सदां तुज्या विस्वाशीपणाची कुणां ओळखून आनी आमी तुका विस्वाशी रावूंक हेंच रगत आमकां बळ दिवं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचेय सोवें आसूंक. तुमची सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बाबा भणिनो, दर शुक्राराक कोरेजमाच्या काळाच्या आमी दणवण कोत्ता, उपास कोत्ता, आमकांच कितें उणें कोत्ता. आनी त्या दिसा क्रुसाची वाट आसा इगोर्जेन सगल्यांक हाजीर जावंक जायना देखून आमी वाड्यांनी तीच क्रुसाची वाट इगोर्जीन करता, ती वाड्यांनी कोत्ता. देखून तुमी तुमच्या वाड्यांत तुमकां इगोज कडेन माग करूंक ना त्या वेळार तुमच्या वाड्यान तुमच्या पॅरीश कावन्सिलाच्या वांगड्या सांगाता करची म्हूण आमी मागता. देव बरें करूं. Mozo podlo góru, tuci kusi zalia, tu zokuri suba, solie moci padlia, mozo podlo góru, tuci kusi zalia, tu zokuri suba, solie moci padlia, apracia dziwaco, comunismo korda, aplocił goriani, to zasnak ograjda, apracia dziwaco, comunismo korda, aplocił goriani, to zasnak ograjda, mozo padlał góru, tuci kusi zalia, tu zokuri suba, solie moci padlia, mozo padlał góru, tuci kusi zalia, tu zokuri suba, solie moci